सगळे तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगळे तुझे वायटा गुणाचे वखद दिता आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठवय आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठवय जिवीत तुझे कोरेस देण्यानी भरीत वेता जीव नवो बळ नवे धरणी पिराय परतोता आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठवय आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमीन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. हे मिसांत आमी मागता एस्तेवां डिकॉस्टा आनी जोआं रोबर्तो आनी मारिया कायतना ब्रगांसा हांच्या आत्म्या पासत देवाक आर्गां दिता. मायकल रोड्रिगीज आनी सांतान फेर्नांडीस मोगाच्या भाव भयणीनो तिसरो आयतार खरसमाच्या काळांतलो आनी ह्या तिसऱ्या आयताराक आमच्या फिरगोजेंत आमी पास सोमरोपता सांतोस पासूस ताका आमी म्हणटा पॅशन ऑफ क्रायस्ट आनी हाचेर आमचे नियाळ जाता जेजूच्या कोश्टांचेर आमचे नियाळ जातात आनी जेजूचे कोश्ट जे आसात ते नियाळून ताचो कितें फायदो कित्याक आमी नियाळ करूंक जाय जेजूचे कोश्ट जेजूच्या कोश्ट नियाळ करून पयले सुवातेर आमी देवाचो मोग अनुभवता आनी दुसरे सुवातेर देवाचो मोग अनुभवून आमचें जिवीत बदलोवंक जाय आनी जिवीत बदलून आमी परत देवा सरशी पावंक आनी भाशेन हे नियाळ करून आमी आत्मीक जिवितांत वाडटा जिवीत बदलून आमी देवा सरशी पावता तर हे मनान धरून ह्या मिसांत आमी भाग घेवया जेजूची माज फाटल्यान आमी ती आमच्या दोळ्या मुखार दवरलेली आसा ताचेर नदर मारतना आमी देवा लागीं आमकां आनिकूय बोगसणे मागुया आमच्या पातकांचे आनी भाशेन आमी पयत नित्र निर्मळ जावन जिवंक आमी वावरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास करून बापा लागीं आमकां बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध हे पासून बागेवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती प्रार्थून मागता आनी सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर
Cristaca clotcor, somiaca clotcor, somiaca clotcor. प्रार्थूया. सर्वेस्परा बो पवित्र देवा, नुयस फातराच्या मंदिरांनी पूण आमच्या काळजांनी तुका आमी बोजूंक आनी खरो मान दिवंक फावो. पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवें मंदीर आमी बसटयता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना. तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या बळान आमकां निगूत नितोळ निर्मळ करून तुजे मोहिमेक भेटयलोलें जिवंत आनी पवित्र मंदीर जेजू सोवें आमी जावंक निर्मी. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनान. आमीन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगळें उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडलीं. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सापसुबें घेवं नाकात, कित्याक आपलें नांव सापसुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पो देव कास लायनासतना रावचो ना. संवसाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवंक सांबाळात. सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ल्या देसान लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, पद्दोवार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लौतीक गोवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घोराची आशा दवरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचे बायलेची व ताच्या चाकराची व चाकोरनेची व ताच्या बैलांची व ताच्या गाडवाची व खंयचेच ताच्या वस्तूंची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार आमचो जबाब. सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची. म्हणूया सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची सोमूड सोर बोरी जिविताची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे. नेणट्यांची जाणवाय. जबाब. सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञो नितीच्यो. कालचाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजळ. दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित. सदां तोकपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब.
सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची भांगरा परस निर्मेल भांगरावून काळजाक ताची आस मोवा परस पोल्यांतलें मोवावून ओदीक तें गोडवें जबाब सोम्या तुझी उतरा सासनाच्या जिविताची भाग्योन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप बाबा भयणानो जुदियो लोक खुणां मागतात आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता पूण आमी परगोट्टांव तो कुर्सार किलायलोलो क्रिस्त हो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेंपण पूण देवाचें आपोणें आसा तांकां जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परस ओदीक शाणें आनी जें कितें देवाची अस्कोताय दिसता तें मनशाच्या बोला परस ओदीक बोलिश्ट देवाचें उतोरें देवाचे उडकार उद्गाराक सगळीं उबीं रावया देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो ताचेर विस्वास ठेवता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं जो आ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जुदेवाच्या पास्काची परब लागीं पावलोली जेजू जेरुसल्याक गेलो देव मंदिरांत बैल शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सहकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले ताणें दोरयाची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळ्यां बैल्यां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले सहकाराचे दुडू ओतले आनी तांचे मांड उमतिले पारवे विकतोल्यांक ताणें म्हळें हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलोलें आसा म्हूण ताचे शिसांक तेन्ना उगडास आयलो जुदेवानी ताका म्हळें अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली कुणां तुजें आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदूंक दितां जुदेवानी ताका म्हळें हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो जेन्ना जेजू मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या सिसांक उगडास जालो आनी जेजून उलयलोल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विस्वास ठेवलो पास्काचे परबेक तो जेरुसल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणां पळोवन पुस्कळ लोकांक ताचेर विस्वास दवरलो पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर ठेवलो ना कित्याक तो सगल्या मनशांक वळखतालो आनी मनशां विशीं कोणाचेच साक्षेची ताका गरज नासली मनशाच्या मनांत कितें चलता तें ताका तावें आसलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाच्या बाबडीनो आयच्या आमी समरोपतांव आमचे फिरगोजीन पास म्हणजे जेजूचे कोस्ट आमी नियाळटा आनी जेजूचे कोस्ट नियाळटना मोगाच्या बाबडीनो ही इमाज जी आमच्या दोळ्या मुखार आसा तिचेर नदर मारल्यार आमकां गमतलें काल जेन्ना ती इमाज आमी काडून ती आमी थंयसर क्लीन करतले तेन्ना आख्खी जेजूची कूड जी आसा ती एक स्वातेर जेजूच्या कुडीचेर ती चापकांनी दोरयांनी ती बुडोवन आख्खी जेजूची कूड फोडलोली आसा हांगासर तांबडे आंगोस जेजूचेर घातला म्हणटच तें आमकां दिसना पूण आख्खे कुडीचेर एक घाया आसात
आनी भिरांत दिसताली ह्या जेजूच्या कुडीचेर नदर मारपाक. मोगाच्या बाबडीनो जे आमी पळयता जेजूक कोश्टवलो, जेजूक दुखयलो, हे कोस्ट आमच्यांनी केन्नाच आमच्या तकलेन ते नियाळ करूंक जावचे नात. द पेन्स ऑफ जीजस, द सफरींग ऑफ जीजस वी वील नेवर एबल टू कम्प्रिहेंड, म्हणजे आमच्यांनी ते नियाळ करूंक जावचे ना. तर कित्याक ह्या जेजूच्या कुडींत पळय ते कोस्ट आसलोले ते आख्ख्या संवसाराच्या मनशा कुळाचे, फकत ताच्याच वेळार लोकांचे न्हय पूण आमचेय कोस्ट आनी जितल्यो पिळग्यो येवपाच्यो आसात ह्या फुडें तांचे कोस्ट पासून जेजूच्या कुडीन ते भितर भरल्यात. म्हणटोच इतल्या लोकांचे ते कोस्ट जेजून आपल्या कुडीन घेतले. आतां हें कशें जाता, कितें जाता तें आमी नाका, पूण जेजू आख्ख्या मनशा कुळाक सुटका दिवंक आयला जाल्यार एक एक मनशाचे कोस्ट ताच्या कुडींत ते भोगूंक जाय आसलोले. मागीर पेद्रू आपल्या चिठीन बरयता, ताणेंकूय आपल्या कुडींत मनशाचे कुसाच्या लांकडाचेर घेतले म्हणून मागीर पेद्रू आमकां बरयता. मोगाच्या बाबडीनो दुसरें वाचप आयज जे बागेन पावलून आमकां दिलां ताचो अनुभव, ताची शिकवण तरी आमी घेवया आनी आजच्या दिसाक हे आमच्या समोरमणेक आमी लावया. बागेन पावलो अशें म्हणटा, पूण आमी परगट्टा तो क्रुसार केळायल्लो क्रिस्त. मागीर पावलो म्हणटा आमी जाका परगट्टा तो कोण, तो क्रिस्त, ताका क्रुसार केळायल्लो आनी क्रुसा वरवीं मरोन ताणें आमची सोडवण केल्या म्हणून मागीर पावलो सांगता. ताचे उपरांत ही उतरां, हो जुद्या वा कांटाळो आनी ग्रेकांक पिशेपण. ग्रीक जी देश आसलेलो तो देश सदांच हुशार तकलेन शिकलोले लोक ते, आनी तांच्याच गांवां देशांतल्यान जायते हुशार लोक भायर सरलोले. दोतोर पण थंयसर भायर सरले, फिलॉसॉफर्स थंयसरले ते भायर सरले, आनी ताका लागून ते लोक चड चिंताले, नियाळटाले आनी म्हणटाले जरी तर जेजूक पावलो जेन्ना ग्रीकाक भाव वचून देवाचें उतर शिकयतालो तेन्ना जेन्ना ते म्हणटाले तांकां सोजमो नासलें की एक मनीस कश्टवता आनी ताचे वरवीं मनशाची सोडवण जाता, हें पिशेपण म्हणटाले ते. ताका लागून पावलो म्हणटा ग्रेकांक जेजू आनी जेजूचे कोस्ट हें पिशेपण. जुदेवाक एक फेडप कशें जाल्यात. जुदेव हें आयकोन आरे आमी ताका मारला, तो आमचे मदलो, ताका प्रवादी पासून तो दिसत नासलो जाल्यार तो कसो सोडवणदार जातलो. हें जुदेवाक एक फेडप कशें जालें, फ्रस्ट्रेट जाताले आनी ग्रेक लोकांक हें पिशेपण दिसतालें. हाच्यान एकल्याच्यान मनशाची सोडवण करूंक जाता, तेंय जाल्यार रगत वारोवन आनी कोस्ट. ताका लागून जुदेवाक आनी ग्रेकाक ते पिशेपण अशें मागीर पावलो आमकां शिकता. मागीर फुडें तो म्हणटा, पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां, जुदेवाक तशेंच ग्रेकांक तो क्रिस्त. म्हणजे कितें, पूण जे लोक जेजूक आपणायतात, आपलो देव सोमी सोडवणदार म्हणून मानून घेतात, तांकां तो जेजू क्रिस्त. क्रिस्त म्हणजे माखलोलो सोडवणदार. वय मोगाच्या बाबडे आमकां पासून आमी क्रिस्तांव, पूण कितली पासून आमी ह्या जेजूक म्हजो सोमी म्हूण मानून घेतात. जुदेवांनी ताका तांचो देव म्हूण मानून घेवंक ना, ताका लागून आयज पासून जेजू तांचो सोडवणदार जावंक ना. जरी तर ताणें आपलो देव म्हणून मानून घेतलेलो तांची सुटका जातली आसली. आमी क्रिस्तांव जेजूक आमी आमचो देव म्हणून बोसता, पूण आपणावंक जाय. वी हॅव टू मेक हिम अ पर्सनल सेवियर. आनी आमचें समर्पण जेजूक तें जावंक जाय. आनी ताचे उपरांत कितें जातलो परिणाम तो बागीन पावलो आमकां सांगता. पूण जाणी जेजूक आपलो आपोवणें आसा आनी तांकां जुदेवाक तशेंच ग्रेकाक मागीर तें कोडू जावं, जो जेजूक आपलो म्हूण मानून घेतात तांकां तो क्रिस्त जाता. म्हणजे देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. जो मनीस जेजूक आपलो सोमी म्हूण मानून घेता ताका जेजू एक शक्ती जाता.
मागीर पावलूचें जिवीत तें जेन्ना जेजूक ताणें आपलो सोमी म्हणून मानून घेतलो देव म्हणून मानून घेतलो तेन्ना मागीर पावलू शोकतेन बोत्ता भियेनासतना तो आख्या संवसारांक देवाचे उतर प्रगट करूंक भोंवता इतली शक्ती म्हणटूच आमकांय बी जरी तर तुमी खरेपणी जेजूक आपलो देव म्हूण मानून घेतलो सोमी म्हूण मानून घेतलो तुजें समर्पण केलें मागीर तुजें जिवीत पळय शक्तीन बोलोलें आनी तेच बरोबर जाणवायेन बोलोलें जो मनीस जेजूक आपणायता ताचें जिवीत जाणवायेन बोत्ता ताकाच लागून बागेन पावलून आख्याच नव्या कोरांत पळय चिटी बरयल्यात त्यो बागेन पावलूच्यो एका उतरान द मॅक्झिमम the majority part of the New Testament belongs to Paul. बागेन पावलूचो न्यू टेस्टमेंट ताचो म्हणल्यार कोता कितें इतलें ताणें शिकयलें ती जाणवाय खंयची आयली जेजू वरवीं म्हणटूच आमी जरी तर आमचें जिवीत जेजूक समर्पण केलें जाल्यार आमी शक्तीन बोत्तल्यात आनी जाणवायेन बोत्तले आनी जाणवाय ती देवाची वळख मनशाक दिता आनी देवाची वळख घेवन आमी ह्या संवसारांत जियेता म्हणटूच मोगशा बाबडीनो जो मनीस जेजूक आपणायता आपलो देव म्हणून मानून घेता आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता ताका शक्ती आसा आनी तो जाणवानीन बोत्ता मोगशा बाबडीनो आमी जेजूचेर आमी नियाळ कोत्ताना एक घोडणी हांवें वाचलोली ती तुमच्या मुखार दवरता एका गांवांत एक बरो शिकलेलो मनीस आसलो आनी ताका एक पूत आसलेलो आनी एका दिसा कितें जाता ह्या मनशाक आपणाक ताका एक सेमिनार आसलो लेक्चर दिवपाची गरज आसलोली आपल्या पुताक आनी ताचो पूत तरणाटो पूत त्या पुताक सांगता बाबा मातशें म्हाका गाडयेन बसून व्हर आनी ज्या सुवातेर हांव लेक्चर दितलो थंयसर तूं म्हाका सोड आनी हो पूत आपल्या बाबाक उमेदीन घेवन येता आनी जे लेक्चर दिवपाचें आसलोलें त्या सुवातेर त्या हॉलांत ताका सोडटा आनी मागीर बापूय म्हणटा एक काम कर गाडी सर्विसिंगाक पावलोली आसा तूं सर्विसींग स्टेशनाचेर व्हर ती सर्विसींग कर आनी मागीर परत यो आनी म्हाका व्हर म्हणटूच हो भुरगो गाडी वता सर्वीस स्टेशनाचेर दवरता आनी तो जाण आसलो बापाचें लेक्चर सोंपतलें सांजेर 6 आनी 4 वरां उरल्यांत आनी म्हणटा 4 वरां बसून कितें करतलो भोगलेकूच एक थिएटर आसलें ह्या थिएटरांक तो पिक्चर पळोवपाक वता आनी पिक्चर पळयता तो पिक्चरान गुल जाता आनी उगडासूच वता की अमक्या वेळार बापायक वचून हाडूंक जाय आनी जेन्ना पिक्चर सोंपता त्या म्हणसर 1 वर वाडटा आनी मागीर भियेता अरे म्हाका लेट जालो 1 वर घुडे म्हजो बापूय थंयसर म्हाका रावतालो आसतलो म्हणून तो चिंता आनीक बेगीन धांवता गाडी घेता आनी थंयसर तो बापाय सोरशी पावता 1 वरभर बापूय थंयसर भायर उबो आसा बापूय म्हणटा बाबा कितें जालें कित्याक लेट जालो आनी पूत म्हणटा डॅडी मातशें सर्वीस स्टेशनाचेर ताणें वेळ केलो म्हणून गाडी लेट मेवली म्हणून हांव लेट पावलो बापूय ह्या वेळार दुखी जाता आनी तो अशें म्हणटा आपल्या पुताक हांवें तुका बऱ्या गुणांनी वाडयला सगल्यो बऱ्यो वस्तू आनी बरे गूण जियोवपाक तुका हांवें शिकयला तर तुवें म्हाका आयज फोट मारली कित्याक हांवें आतांच सर्वीस स्टेशनाचेर फोन मारून विचारलें आमची गाडी तयार जाल्या आनी ताणें सांगलेली कितलो वेळ जालो गाडयेंत रेडी आसा येवन व्हरात तेन्ना पुताक सजमता आपूण सांपडला आपणें फोट मारलोली आनी मागीर बापूय अशें म्हणटा म्हाका सजमना म्हजें खंय चुकलें तुका बरे भाशेन वाडोवपाक हांवें जायते प्रयत्न केल्यात तुका बरी शिकोवण दिवपाक बरे गूण तुका तुज्या दिवपाक हांवें वावर केला पूण हांव नको आयज तुवें एक फोट मारल्या म्हणटूच म्हजें चुकलां हांवें हूंय तरी चुकला म्हणून तूं फोट मारूंक पावलो नाल्यार तूं फोट मातसो नासलोय हांव सारको ना त्या सराक म्हजी चूक जाल्या म्हणून बापूय ह्या वेळार आपल्या पुताक सांगता आनी अशें म्हणटा म्हणटूच तुवें फोट मारल्या ती म्हाका लागून म्हजे चुकीक लागून म्हजें सारकें तुका हांवें वयर काडटना तुका वाडयतना हूंय तर म्हजें चुकलां म्हणटूच ही म्हजी चूक जाल्यार पानिशमेंट म्हाका पडोंक जाय तुका न्हय ते फूट मारल्या तूं एक्सक्यूज दिवपाक तुजे तातूंत कांय ना म्हजी चूक जाल्या म्हणून घोडेक बापूय पुताक सांगता जाल्यार हे पानिशमेंट म्हाका पूण बापायचें कांयच चुकोंक ना बापायन आपल्या जाता ते भाशेन सगळे प्रयत्न करून पुताक वाडयलो शिकयलो बऱ्या गुणांनी शिकयलो आनी कसलें पानिशमेंट हो बापूय आपणाचेर घेता बापूय म्हणटा ह्या सुवातेर
घरा पासून हांव चलोन वेतलो. भुरगो बापाय लागीं भोगसणें मागता, बाबा डाडा म्हाका भोगोस, हांव चुकलो, हांवें फोट मारल्या, तुजी कसलीच मिस्टेक ना. पूण तुवें मारली फोट कशीच, हें म्हाका सोजमना आनी हांव कडेन चुकलां जायत अशें म्हणून बापूय आपणाचेर पनिशमेंट घेता आनी त्या सुवातेर सावन घरा पासून चलत वेता. इतलेंच न्हय, मागीर पूत कितें करतलो, रडटा आनी मागता, बाबा डाडा बस गाडयेंत, हांव चुकलां, परत जावचें ना. चलत वेता आनी पूत गाडी बापायच्या फाटल्यान चलयत वता. सोकास बापा फाटल्यान वेता आनी पूत शेकी म्हणटालो, हो दीस हांव केन्नाच विसरचो ना. आपली मिस्टेक, आपणाचें चूक, बापायची कसलीच मिस्टेक नासली, ताणें आपणाचेर घेतली. आपणाक पडोंक जाय आसलोलें तें पनिशमेंट आपल्या बापायन आपणाचेर घेतलें. मग अशा भाव भयणीनो, जेजूचेर नदर मारतना आमी नियाळ करुया. आख्खी जेजूची कूड फोडली, चाबकांनी बुडोवन, दोरयांनी बुडोवन, वो दुसऱ्यो वस्तू ताणें उपयोग केल्यो आसतल्यो. पनिशमेंट तो हात ताजे बांदले ताका त्या आनीक बुडयलो ताका, हें सगलें पनिशमेंट. कोणाचें पनिशमेंट ताणें आपणाचेर घेतलें. तो निश्कळोन निर्मळ वस्ते वरवीं तो जल्मलो. ताची आवयच पातका वीण आसलोली जाल्यार ताका आनी खंयच्या पातक लागतलें. तोच पवित्र देव तो, ताका पातक खंयचें लागतलें, ताज्यो मिस्टेकी खंयच्यो, तर ताका इतले कश्ट भोगचे पडले. देवाचें उतर सांगता, पातकाक फर्मोण आसा. वय, दर एक पातकाक फर्मोण आसा. देर इज पनिशमेंट फॉर द सीन. पूण ताचें कसलें पातक, इतले कश्ट जे ताणें आपल्या कुडीन घेतले. ह्या बापाय भाशेन आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं, आमी वायट केलां, आमचो सुर्गीचो बाप भोगता. आमच्या पातकाचें फर्मोण आमच्या देवाक पडटा. देवाचें चुकलें आमकां शिकोवपाचें. बापूय तो चुकोंक ना त्या पुताची मोस्ती तरी आसतना तो बापूय आपणाचेर घेता आनी हांगासर आमचो रोसनार देव आमचे कश्ट आपणाचेर घेता. मग अशा बाबळीन नियाळ करुया. ह्या कोरेजमाच्या काळांत एक गायांत म्हजें पातक आसा. जेजूच्या एक गायांत म्हजें पातक आसा. आनी आपूण कश्टोवन आमकां सोडयली. आमकां मरणांतली, सासणाच्या मरणांतली, इफेनांतली आमकां सोडयली. हें नियाळ करात. म्हजें पातक तातूंत आसा, जेजूच्या कश्टांत आसा. आनी नियाळ करून मोगाच्या बावडीनो आमचें जिवीत आमी बदलुया. आजच्या पयल्या वाचपान आमकां हे 10 मानमेंट दिल्यात. हे मानमेंट आसात ते 3 भासांनी आमी ते गुंतूंक शकता. पयले 3 मानमेंट देवाक, चवथो मानमेंट आवय बापायक रेस्पेद मान, आनी उरलोले सगले जे आसात ते सगले एकामेकाच्या संबंदान जियेवपाचे मानमेंट. म्हणटूच देवाक आवय बापायचो मान रेस्पेद तो तांकां, आनी उरलोलो मान रेस्पेद आमच्या सरभोंवतणी आसात तांकां. तेन्ना आमचें जिवीत पवित्र जाता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू त्या मंदिराची खबर कोत्ताना आपलीच खबर कोत्ता. आपले कूड मंदीर आनी मागीर पावलून आमकां सगल्यांक सांगलां आमच्यो कुडयो देवाचें मंदीर. केदें व्हडलें भाग. आमचो देव जो मनीस जालो, संवसारांत जियेलो, तो आयज पवित्र आत्म्याच्या रुपान आमच्या काळजांनी तो निवास कोत्ता, तो जियेता. हें नियाळ करुया. आनी जाता तितली आमच्यो कुडयो पातकांतल्यो पयस धरून आमी पवित्र दवरपाक आमी वावरुया. उबी रावया.
आमचो भावार्थ आमी उचारुया. सोत मानता सोर पुदिदार देवाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गडबेस सामावलो. आकवार मोरे तायन सोलमलो. पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो. स्वर्गार सोडलो. सोर पुदेदार देव बाबाच्या उजव्याक बसला. तुवें तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो थोड्यो गरजो ह्या वेळार आमी बापाच्या हातांत उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची देख घेवन बापाच्या घरांत म्हळ्यार इगोर्चेंत आनी आपआपल्या फिरगोचेंत पवित्राय सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर करतना कुडीचो वेपार धंदो जो चालू आसा तांचेर निशेध मारूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आपल्या दिसपट्ट्या जिवितान, आपल्या नेस्पान आनीक वेव्हरांत आपल्या कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. कितलींच आमची भाव भयणां ह्या कोविड-19 व्हायरसाक लागून भियेलोलीं आसात. ही भिरांतीन मिसाक पासून थोडीं जाणां येवंक सोदिनात. असल्या मनाच्या भाव भयणीचो जेजूचेर भावार्थ वाडूंक आनी ताचेरूच पातयेवन जिवंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. सगळीं ओगी रावन ह्या वेळार तुमच्यो जोण एकल्याच्यो गरजो आसात त्यो देवाच्या हातांत उबारात. स्वर्गीच्या बापा, तुवें तुज्या एकट्याच पुताक आमचे मदें धाडलो. आमच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो. आपण मरोन आमकां सोडयली. पवित्र आत्मो आमकां दिलो. ह्या पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन जिवंक आनी बरी क्रिस्तांवां जावंक तूं आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. Amci pole vor dona
संस्कारच्या जेजू सोवे आमचो योद्न देवा काळजा आवडच्याक जेजू सोवे आमचो योद्न देवा काळजा म्हज्या बाबणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सोर्प दिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा, तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्याच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बरोबर एकाच तुजें जिवीत पवित्र मंदीर कोर आनी आमी सगळीं आमचें जिवीत नितळ मोगाळ काळजाची भक्तीन जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें, तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचेच काळीज जळटालें. देखून ताणें तुका व्हडे कुशेन आपल्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाचें सुपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशी भेटयलोली आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देणे हे कुडीचे आमी जिवे सादे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण वळखून सोमेस देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरूय गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस,
नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good porgotuya तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा पोरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिपनारी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मुरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी.
Moja deva tu sorboro rosnar moso doni poro soglia karzan nizmok tu so ave sodas koru favor Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita Kitlo moso moko kero makarotloi makaposloi ekik moso oprat sosloi em kodantlo maka rakloi Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita Tuja roktan, tuja masan, maka postai voda moga, moje katir kursar meloi sorga daiji maka keloi Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita Deva tuja mokak lagta kalis moji tuka dita
प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान जेजूच्या कुडीन आनी रोगतान दादोशी केल्याय. ह्या व्हड्या उपकारा पासत आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणान जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलोले सांदे आमकां कर. आनी हे बरी न्हूच ह्या फातराच्या मंदिरांत पूण आमच्या आख्खे जिणेंत तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. मातशें बसुया. आमी जाणो पॅन्डेमिकाक लागून आमचो पास जावचो ना आनी उमोय जावचो ना म्हणटूच पुरसांव आसचें ना आनी उमोय आसचें ना. तर फुडलोय आयतार हे पास आमी समृद्धले कितें जे वाडे येवंक नात. फुडल्या आयताराक पळयत तांकांय जेजूच्या कश्टांचेर नियाळ कसो आमी जेजूची इमाज फाटल्यानूच दवरतल्यात. म्हणटूच ह्या दोनी विकांनी आमी सगळे वाडे पूर्ण करूंक सोदता. फाल्यां सोमार 8 तारीख फाल्यां सांजेर 4 फादर कोसेजांवच्या म्हयन्याचे मीस जातोलें आनी ह्या मिसाक सगल्यांक येवपाक ओपन आसा. कोणें येवपाक जाता कित्याक आमी खोदेलां भायर घालतल्यात म्हणटूच सांजेर 4 ह्या मिसाक कोणेंय येवपाक जाता. आमी हांगासर एक लँटर्न कलेक्शन बॉक्स म्हूण दवरलां. ते कसलें बॉक्स? ह्या दिसांनी कोरजमाच्या दिसांनी आमी उपास करतात. जायते लोक उपास करतात वो थोडे दुसऱ्या बासांनी घोडेक आपणाचें कितें ना कितें उणें करतात. जे आमी उणें आपणाक उणें करतात ते खंय वेता. समजून घे हांव सोमनाथ एक पावटी एक जेवण जेयना आनी जेवणाचो वॅल्यू धरात 20 रुपया. म्हणटूच ते 20 रुपया कितें जालें? ते सेव जाले. ते सेव जावंक जायना पूण जे म्हाका उणें करता ते आनी कोणाक तरी पावूंक जाय हो अर्थ ताचो. हे मनान तुमच्या भुरग्यांक तुमी सोजमायत शिकोयात. तांणी आपआपल्याले पॉकेट मनी आसतात तातूंतले 1-2 रुपया 1 रुपया काडून घोडेक दवरले जाल्यार ते कितले जातात. सो हे भाशेन जे आमी उपास केल्यात प्राचीत केल्यात आपणाकूच उणें केलां खंयच्याय बासांनी ते तुमी एकठांय करून धरून ह्या बॉक्सान घालून ते मागीर आमी गुरजेवंतांक वो कोणाकूय ते आमी दितल्यात. ताका लागून हें बॉक्स दवरलां. तुमकां जाता ते भाशेन हाडून हे बॉक्सान तुमी घालचे. दर एक आयताराक सांजेर 7 ते 8 आमचें एक हिलींग सर्वीस जाता. तातूंत आमी देवाक प्रेज एंड वर्शीप देवाची बुजवण संस्काराची बुजवण आनी देवाचें उतर आनी मागीर हिलींग सर्वीस आमी कंडक्ट करता. ह्या हिलींग सर्वीसेक कोणाच्यानी येवपाक जाता 7 ते 8. येता त्या आयताराक किरीत भाशेन ही हिलींग सर्वीस आमच्या गांवच्या तरणाट्या पासत आमी दवरलेली आसा. आवय बापाय लागीं मागता सगल्या तुमच्या 11th स्टँडर्डान ऑनवर्ड जी कोण तरणाटी आसात 11वी आनी ताची फुडली तरणाटी आसात तांणी ह्या हिलींग सर्विसेक येवचें म्हूण आवय बापा लागीं आमचे मागणें. सांजे 7 ते 8 हे मागणें जाता. पूण तांकां तरणाट्यांक त्या दिसाक आमी 5 ते 6:30 पासून कुमसारां दवरलेलीं आसात इगोजेंत. म्हणटूच तरणाट्यांनी त्या दिसाक कुमसारां किरीत भाशेन 5 ते 6:30 पासून कुमसाराक येवचें. ताचे उपरांत ह्या मागण्यांत तांणी भाग घेवचो. सगल्या तरणाट्यां लागीं आवय बापाय लागीं मागता तुमच्या भुरग्यांक तुमी ह्या कुमसाराक आनी मागण्यांत धाडात. तेच बरोबर कोरजमाच्या काळांत आमी कुमसारां दवरतात. मागता ह्या दिसांनी आमी आसात मिसा आदी मिसा उपरांत सांजेच्या वेळार खंयच्याय वेळार आमचे लागीं तुमी कुमसार करात म्हूण मागता. सेमिनारींत फादर आसात तेय मेळटात. थंयसरूय कुमसार करात. दुसऱ्या सुवातांनी वचून करात पूण कुमसार करात. हांव जायते पावटी आमच्या डिनरींत एक दिसाक एक दीस कुमसाराचो एक इगोजीन दवरलेलो आसा आनी एक जायते पाद्री येतले एकाच घोडेक सगल्यांची कुमसार करून काडटात. म्हाका एके भाशेन तें सारकें दिसना. प्रॅक्टिकली इट इज ओके हांव कांय म्हणना पूण आमचो पर्सनल एफर्ट्स जावंक जाय. कुमसार म्हणटात तें म्हजें पर्सनल कन्वर्शन एफर्ट्स आमी फोर्स करतात त्या दिसात येतात तशें ना. ताका लागून म्हजें मन ओपन खंयच्याय दिसा एक येयात ओरोसभर येयात खंयच्याय म्हयन्यांत येयात कुमसार करात. पूण एके भाशेन इश्टरा पयलीं जे कोण वर्साक एक पावटी म्हूण कुमसार जाता ते कायदो सारको ना.
खंयच्याय वेळार कुमसार म्हणटात ते हांव चुकलां आनी ते पातोक घेवन भितर रावंक जायना. ते कुमसारच्या संस्कारांतल्यान आमी ते बोगसोणें घेवंक जाय. कृपा मेवता देवाची, पेखोवणी मेवता देवाची. तो कुमसार म्हणटात ते असले. ताका लागून खंयच्याय वेळार आमचे चडशी कुमसाराक केरीत भाशेन ह्या काळांत येयात आनी आमची बरी नोसोणी जावनी, आमचें आत्मीक जिवीत वाडोनी. आनी मागीर जायत जाल्यार मागीर हांव अरेंजमेंट कोत्तलो म्हणटच तुमचो प्रयत्न करून तुमी कुमसारां करात म्हूण तुमचे लागीं मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं आनी सोर पुदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. पातकारिणात बोडून शारान व्हडली पातकी जेवणा वस्र्याक विगली तुज्या पांया पडली आपले पातोक रोडून मोगा पोरमोळ ओतो सगल्या पोरोस तिणे तुजो चड मोग केलोय पातक्या पातकी मोगलिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोदो आमचे जिवीत बोदो पातक्या पातकी मोगलिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोदोल आमचे जिवीत बोदोल. सोम्या देवा आमची काकलो दिकोर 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 सोम्या